काँग्रेस उमेदवार रमाकांत खलपाच्या कोतान तो केन्नाच भाजपान वयचो ना खंय। तशेंच ईडी आनी सीबीआयची ताका भिरांतूय दिसना। गोमंतकाचे संचालक संपादक राजू नायक हाणें गोमंतक टीव्हीच्या सडेतोड नायक ह्या कार्यावळींत रमाकांत खलप हांची मुलाखत घेतली तेन्ना ताणें जायती मतां मांडली। आज पंतप्रधाना कडेन सगळी शक्ती आसा, टेक्नॉलॉजी त्यांचे कडेन हात जोडून त्याच्या समोर उभी आसा, म्हणून हे सोशल मिडिया वगैरे सगळ्याचाच वापर ते करू शकतात, ते सगळे करतात खरे। पण डियर पंतप्रधान, हांव म्हणून उठसूट पक्षाच्या इतर पक्षांतल्या लोकांक तोडून तुका हाडची कितें गरज? तुज्या ताकदीचेर तूं फुडें येवंक शकता न्ही। सो तो भिला म्हणटा दुसरे तांकां फोटो, तूं आतां भियेला की ताका लोक भियेतात की तांच्या भोंवती असो एक गोताळो आसा की ताका तो काम करूंक दिना। तुका फक्त पंतप्रधान ताणें एक आपलो मुखवटो म्हणून फुडें उबो केला, ताच्या कडल्यान ते उलोवन घेतात कितें जाय तें, अशें कितें घडलां काय कितें अशें खरोखर। जर काँग्रेसचे येदे व्हडले लिडर भितात, रमाकांत खलप भिवपाना कित्या वयल्यान? कित्याक भितलो? म्हणजे कितें वचपाचें कितें आतां केजरीवालाचे अगेन्स्ट तशें प्रूफ आसा की कांय कळना, पूण ताका भितर उडयलो न्ही, उडयलो। सो इतले सगळे नेते आमी पळयतात, व्हडले व्हडले लिडर, फाल्यां तूं जिखून जर आयलो आनी तुका जर भितर उडोवपाक ताणें धमकी दिली, ईडी ईडी तुजेर घरा ईडी आनी सीबीआय जर धाडी पडलो जाल्यार तूं कसो तरेन रिएक्ट जातलो? कारण तूं बीजेपीन वचचो ना कित्या वयल्यान? हांव बीजेपीन वचचो ना, कारण अशा प्रकारे वचूंक ना। जे फाटीं ज्यो गोश्टी घडल्यात पळय, हांव गेलां बीजेपी बरोबर ना असो न्हय, त्या वेळचे सर्कमस्टन्सीस वेगळी, कारणां वेगळी आसा, जाल्यार ताचेर चर्चा म्हज्यान करपाक अगदी ओपन आसा किंवा तांच्याय पैकी वेगळी। पण आज जरी ना ताणें कितेंय जरी केलें न्ही, म्हज्या तत्वान बदल जावचो ना। ताणें कितें केलें जावचें? तुजी बॅगेज फाटलें कांय ना? ना ना, कितें आसा म्हजे कडेन बॅगेज? म्हज्या बॅगेज आसा तो म्हाजो लायफ, म्हाजी लायफ हिस्ट्री, म्हजो कॅरेक्टर, म्हजें बँक बॅलन्स। पण हें तुमी वचून I am a pensioner, कितें म्हाका कांय आनी कोणाचें कसली गरजूय केन्ना भासली ना, कित्याक म्हजें माय निड्स आर सिंपल। आनी खंय वचून म्हाजें स्कूल चलोवपाक जाल्यार हांव तुमच्या सगळ्या मनशां कडेन येता, कितें करा रे मदत मातशी। बरें, अनेक जाण अगदी आत स्वखुशीन थंय मदत करतात, म्हणून त्यो संस्था उबी जाल्यो न्ही। तुका मोदी किंवा अशे तरेचे जे कोणाचोच म्हाका भंय दिसना, आयुधां ईडी नथिंग नथिंग। आव्हान दिता हांव, चलो आ जाओ पकडो मुझे, घेवन चला, दवरात खंय दवरूंक जाय ते थंय।